Cristaच्या ओतम्या म्हाका पोवीत को क्रिस्ताचे कुडी मोजे तारण कोर क्रिस्ताच्या रोक्ता म्हाका दादूस कोर नाणोय म्हाका उदकान पडवोळाच्या पोवीत कोश्टानो म्हाका गोड कोरा तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाकाय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपोय वेगळो हांव सोडून कोणीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोरनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे चोरशियो तूं म्हाका फॉर्माय भोगता सांगाती तुका वाकाडच्या जावं जिवीं जावं मेलुलीं आमी सोमयाची मेलेल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव तो हो जिव्यांचो देव ह्या वेळार भोव पवित्र संस्कारान हुंड्याच्या रुपान आमचे खातीर आजीर जाला खरो जिवो उंडो ह्या वेळार आमचे मुखार आजीर आसा आमचो सोमी तो आमचो देव तो सगल्या सुपून गेल्ल्या ओतम्या पासून आमच्या सुपून गेल्ल्या भावार्थ्यां पासून आयचो हो दीस भेटयता आसतना ह्या आमच्या जिव्या देवाक पुर्निपाट नमस्कार करूंक आमी आजीर जाल्या ह्या उंड्याच्या रुपान खरो जिवो जेजू ह्या वेळार आमच्या दोळ्या मुखार आजीर जाला A living God, the God of the living, is right over here. ताचेर नदर मार ताका पुर्निपाट नमस्कार कर कित्याक सगलो पुर्निपाट नमस्कार ताकाच पावो सगली महिमा आनी स्तुती ह्याच आमच्या सोम्याक फावो ह्या पासत सगल्या मनान सगल्या काळजान सगल्या बळान सगले सुक्तेन सगली खालतिकायेन आमची मान भागावन ह्या आमच्या जिव्या देवाक आमी पोरनिपाट नमस्कार करूया. Let's bow our head in adoration
to the Lord of the living. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. आयज हे सांजे जेजू मुखार आमी हो वेळ सारता आसतना सगळ्या आमच्या मेल्ल्या भावार्थ्यांचो, सगळ्या आमच्या मेल्ल्या घरच्यांचो उगडास करुया. मरण कोणाकूच चुकना, पूण मरणान सगळें सोंपना. आमी जे आयच्या दिसाक जिवी रावून ह्या आमच्या जिव्या देवाक पुर्निपाट नमस्कार करता, एक दीस मरतले हांव. पूण जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. ह्या पासत आमचें जिवीत ह्या आमच्या सोमयाच्या हातान घालुया. आमी जिवी आसतना वाटसूर पवित्र सभा आनी वाटसुरे पवित्र सभेक हो आमचो सोमी बऱ्या चोरवाक व्हरता. ताणें दाखयल्ले वाटेर चल्ल्या उपरांत ह्या संवसारी जिविताची आमची यात्रा सोंपयतना आमच्या बऱ्या कोरन्यांक आनी बऱ्या जिविताक इनाम दिवन स्वर्गीच्या राजान देवाक मूक मूक पळोवंक आमकां फावो करता. ही आमची यात्रा चलतना चुकीचेर आड झुजूंक, पातकाचेर जैत व्हरूंक, मरणाचेर जैत दिवन जावंक आमकां फावो करता. तरी आसतना हे जिवीत जियेता आसतना आमचे असोगतायेन, मनशाळे असोगतायेन आमी चुकता, पडटा. कुमसाराच्या साक्रामेंतान आमची पातकां भोगसुल्यान दर एका पातकाक कास्त फावो, तरी आसतना आमच्या पातकांची खास्त ताणें आपणाचेर घेतल्या. ह्या पासत त्या कुर्सार तो चडला. तरी आसतना आमचे असोगतायेन ही कुरपा जोडूंक जायते फावटी आमी चुकता. मेल्या उपरांत तरूय आमकां आनीक एक सोयी स्वर्गीचें राज जोडूंक आमची शुद्धी जावंक पुर्गतोरींतले वतमे कशें देवाच्या मोगाक आमी उलो मारता. जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. ह्या पासत सगळ्या आमच्या मेल्ल्या भावार्थ्यांक, आमच्या भावा भयणांक, आमच्या घरच्यांक, आमच्या शेपाय शेमायक, आमच्या आवय बापायक, आमी जांकां वळखता आनी जांकां आमी वळखना, तांकां सगल्यांक ह्या आमच्या सोमयाच्या पांयाशी हाडुया. तू हे स्वामी तुझर निगाहे मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी तुझर
निगाह है मुझ पे तेरी सदा, जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला, जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला, जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, जहाँ बहे झरना मीठा वहाँ मुझे तू लिए चला, जहाँ बहे झरना मीठा वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तू लिए चला, जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा, तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। नोदोर आमची ह्या वेळार जेजूचेर आसूंदी। सगळीं आमी यात्रेकारां जिवी कशी आमी आमची यात्रा ह्या संवसारांत चलता। चलुया आमची यात्रा आयच्या दिसा जिव्या जेजूचेर भूपवित्र संस्कारान आमची नदर दवरून आमी चलुया।
आमच्या जिविताचे पयली घडयेर थावन जेन्ना आवयच्या आमच्या कुसव्यान आमी संभवल्या ते घडयेर ते आतां मेरेन चल. वॉक. यू आर अ पिलग्रीम. लेट युअर जर्नी बिगीन. ह्या आमचे यात्रेन जेजू आमचे बरोबर आसा. आवयच्या कुसव्यान थावन आमची यात्रा ह्या संवसारान भितर 9 म्हयने आमच्या आवयच्या कुसव्यान आमकां सांबाळून ह्या संवसाराचो उजवाड आमचे आवयन दाखयलो. भितर सर ह्या संवसारान पळे तो उजवाड. लूक एट द लायट. Look at the light of Jesus and be radiant. बेस्तोच उजवाड न्हय, पूण जेजूच्या उजवाडाचेर तुजी नदर घाल आनी सगळोच परजडीत जाव. आनी हे यात्रेन आमकां घोटाय दिवंक, आमची यात्रा सुफोड करूंक, आमचे यात्रेंत आमकां उजवाड मेळूंक पवित्र स्नानाचो उजवाड आमकां दिलो. Go to that moment when you were baptized and you were given the light. काय बरो उजवाड संवसाराचो. ह्या संवसाराच्या उजवाडान आमच्या दोळ्यांचो उजवाड एक जाला तेन्ना काय बऱ्यो संवसारांतल्यो वस्तू आमच्या दोळ्यांक ह्यो वस्तू संवसाराच्यो ज्यो देवान रचल्यात त्यो दिश्टी पडल्यात. पळे तुजे यात्रेन ह्यो सगळी रचना पळे आनी खुशाल जाव. जिविताच्या जिवितातूं तुजो उजवाड म्हाका दाखय. उजवाड म्हाका दाखय. उजवाडाच्या उजवाडातूं तुजोच उजवाड म्हाका दाखय. उजवाड म्हाका दाखय. वाटसुऱ्याच्या सांगात्यातूं दूद पासोरशी म्हाका पावो. जिविताच्या जिवितातूं तुजो जिवीत म्हाका लाबो. उजवाडाच्या उजवाडातूं तुजोच उजवाड म्हाका दाखय. वाटसुऱ्याच्या सांगात्यातूं बाबा सोरशी म्हाका पावो. तुजे यात्रेन तुजे बरोबर तुजो जेजू आसा. चल ताचे वांगडा. काय बरी उतरां जेजूची.
पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यारूय जिवो आसतलो. तो मेलोय जाल्यारूय म्हजे सोबेर रावतलो. पुनर्जीवनपण आनी जिवीत ह्या दोन भावार्थाची स्वता आमची. जिवीत क्रिस्तान जिवंक दर दिसाक आपले उतर परगटून सोमी आमकां दिता. मोरनाचेर जैत व्हरून मोरनाचें कूस निश्ठूर करूंक आपूण पुनर्जीवन जाता आनी हें जिवीत तो आमकां दिता. कोश्टोवतेली पवित्र सभा, यात्रेकार पवित्र सभा आज आमी उडास करता. आमी दिसपोटी आमची यात्रा चलता संवसारांत, कित्याक आमी जिवी आसा. आमची मेलोली सर्गीची वाट चलत आसा. गुडेक थोडी पुर्गोतरीन आसात, थोडी सर्गीच्या दारवोट्याशी उबी आसात. पूण आमी सोगलीं सोम्याची अशें बागेवन पावलो आमकां आश्वासन आनी बरवंसो दिता. ह्या बरवंशान जेजूच आमकां भासायता. कोणूय म्हजेर विस्वास दवरून मेलो जाल्यार तो म्हज्या सांगाताक जिवो आसतलो. जेजू तुजेर विस्वास दवरूंक कितले आमकां कठीण जायते फावटी आमच्या जिवितांत प्रश्न येतात तेन्ना, आडकुडी येतात तेन्ना, पिडा येतात तेन्ना, आमचेर कोश्ट दोग सुसूक आमकां पडटात तेन्ना, आटे बिटे आमी भोगचे पडटात तेन्ना, आमचेर महामारी येता तेन्ना, आमचेर दुसरो झूज मांडटा तेन्ना सायबा तुका आमी विसरता. भावार्थ आमचो हालता दोलता, आमचो भावार्थ पोलको कसो दिसता, पूण परतून एकदां तूं आमकां भासायताय. पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार सासणाक जिवो आसतलो. कितें व्हडली विस्वासाची उतरां आमकां, की आमी हे संवसारांतली ही कूड सोडून सुद्दां आमचो आत्मो तूं सोडचो नाय म्हूण आमकां भरवंसो दिताय. तुजेर अखंड विस्वास आमी दवरूंक, तुजेर सायबा पातयेवंक आमकां तूं पोरो घालचो नाय म्हूण आमी मेली जाल्यार भावार्थान तुजे सोबें जिवी आसतले म्हूण हो विस्वास दवरूंक आमकां सोम्या तूं शिकय. कांय बरीं उतरां आमी म्हणल्यार जहां बहे झरना मीठा वहां मुझे तो लिए चला. ह्याच जोरीशी जुंय सोगलें अमृत आसा तुय सायबा तूं आमकां व्हरताय. स्वर्ग आमकां तूं उक्तो करतलोय जेन्ना आमी जिवीत तुज्या उतरां पोरमोणे, तुज्या तत्वां पोरमोणे, तुज्या दिल्ल्या मार्गदर्शना प्रमाणे चलतले. कृपेन आमकां बळ सोम्या. उदीक आनी उदीक भावार्थान आनी बरवशान जिवंक आमकां तुजो आदार दी सोम्या. Por me
परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला पांचवी चार तुजी चोरवोवणा तुय म्हाका विसोतून दिताय तोंड उदका सोरी पावयताय तोंड उदका सोरी पावयताय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला आमची यात्रा चलता आसतना ह्या संवसारांतली आमची यात्रा एक दीस सोंपतली मरण डेथ हे मरण घडये वेगवेगळे तरेन येवपाक शकता म्हातारी पिराय जावन ह्या संवसाराची आमची यात्रा चलूंक देवान जितलें आमकां फावो केल्लें तें सगळें जिवन ही यात्रा ह्या संवसारांतली सोंपोवन सासणाच्या जिवितांत भितर सरूंक आमकां फावो घडी जातलें उगडे रावो नासलेल्या वेळार हें मरण आमकां येवंक शकता जावं आमचे पिडेन कोश्टोवन हो एक उपसयक घडून व थोडी पावटी कसल्याय बऱ्या कारणान मारतीरपण भोगूंक पासून आमकां फावो जावंक शकता मरण ह्या संवसारांतली आमची यात्रा सोंपयता मरण ह्या संवसारांत आमची कसलीय पदवी आसल्यार पासून ती दुसऱ्या बरोबर एक लेवलाचेर हाडटा समज तूं मेलो You are dead. तुजेच कुडींतलो भायर राव आनी पळय कितें जाता तें कसलेय तरेचें तें मरण जावं ह्या संवसारांतली तुजी यात्रा सोंपली आनीक तूं कितेंय करूंक सोदतालोय वा तुज्या मनान चिंतना आवंडे स्वप्नां आसलीं ती सगळीं काबार ह्या संवसारांत आनी कितेंच करूंक तुका कसलोच सोयेग ना तूं जाचेर पातयेवन रावल्लोय व तूं जाचो आसरो घेवंक सोदतालोय ती सगळीं आतां आधार नासलेली कशी जाल्या दे आर हेल्पलेस इन युअर डेथ कॅन एनीवन हेल्प यू
Look at those people who tried to help you. ह्या संवसारांतली तुजी यात्रा आनीक लांब करून दवरूंक जे वावुरले तांकां पळय, तांचे प्रयत्न, तांचे एफर्ट्स पळय. जावं तुज्या दुयेंसान, वा तुज्या उपसयगान, वा तुजे म्हातारे पिरायेन, वा आनी कसल्याय कारणान, वा तुज्या मारतीरपणान तुका जिवो दवरूंक जाणी प्रयत्न केला. जावं ती मनशां, जावं त्यो वस्तू, जावं त्यो वेगवेगळ्यो पदव्यो. Everyone is helpless in your death. तुझ्या मरणांत कोण दुखी जाला? Who is crying for you? कोणाची काळजां दुखवली? पळय, just have a look. तूं मेलाय म्हूण कोणाक कोणाक दूख जाता? कोण रडटा? कितें म्हणून रडटा? What do they say? ह्या संवसारांतली यात्रा तुजी सोंपता, पूण तुजी यात्रा सोंपता तेन्ना पळय सगळे वाटेन. What will it be like? कितें सोडून तूं गेलाय? कितें उरलें? कोणाक बरें उतर दिवपाचो आसलेलोय आजून पासून थंयच उरलोय. खंयची बरी वस्त करूंक चिंतलोलें, आजून पासून करूंक पावूंक ना. फाटी घातलोली, फाटीच उरली. कितें तें? कितें भोगता तुज्या आत्म्या कसल्या वेळार, जेन्ना जें बरें तूं करूंक सोदतालोय करिनासतना दवरलें तशेंच उरलें. जिविताचे वाटेर चुकलाय, कोणाक दुखयला, left something unresolved with somebody. तुझ्या संबंधान कोणाक तरी दुखोवन गेलाय. There is nothing that you can do right now. आता कांयच करूंक जायना, मेलाय तूं. You are dead. सायबा बोगोस, सायबा म्हाका बोगोस, सायबा म्हजेर चुकल्यान तांकां बोगोस. जें कितें करिनासतना उरलो तें तूं चिंत्ताय म्हणल्यार पळय तुजे भोंवतणी कितलो लोक एकठांय जाला. तुज्या मरणाक लोक कितलो आयला. तुजी फामील कसली तयारी करता. तुजे वळखीचो लोक कशे भाशेन हें तुजें मरण घेता. हाऊ डू दे लूक एट दीस डेथ ऑफ योर्स? तुज्या दुस्मान तुज्या मरणान
खुशाल जाल्यात काय दुखी जाल्यात, यू आर डेड. एक जरी तर तुका सोयेक मेळ्ळो आतांच उठून कितें करतलोय, कितें म्हणटलोय ह्या लोकांक, कितें म्हणटलोय तुज्या घरच्यांक, कितें म्हणटलोय तुजे बरें मागप्यांक, कितें म्हणटलोय तुज्या दुस्मानाक. जेजूच्या हाताक दवर आनी म्हण, यू आर डेड बट स्टील यू हॅव अ चान्स. Because he loves you. सोयेक तुका मेळटा. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. सोयेक घे. तूं मेल्लो आसाय, तुज्या मरणाक लोक कितलो आयला, तुज्या मरणाक लोक रडटा, तुज्या मरणाक लोक उलयता. आयक तांचें. Listen to these voices. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my strength. I will worship you with all my heart. For you are my God. You are my God. Yes, you are my God. मरणांत तुज्या देवाशी तूं एक जावपाक जाय. Be united to your God in life and in death. जावं शिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची, मरणांत आमच्या देवा कडेन एक जावंक आमी बेतल्याऊंच. तो दीस येतलो जेन्ना तुज्या देवा कडेन मेल्लो कसो, एक आत्मो कसो तूं एक जावंक वेतलोय. तुजे पासत पळय लोक कितलो मागता, तुज्या पातकांच्या पिराची तुजी फामील करता, तुजे पासत मिसां भेटयता, तुज्या म्हयन्याच्या मिसाक आनी वर्साच्या मिसाक आयला तो लोक पासून तुज्या म्हयन्याक आनी तुज्या वर्साक तुजो उगडास करता. तुज्या उतरांचो, तुज्या करण्याचो, तुजे वागणुकेचो, तुज्या बरेपणाचो उगडास करून जायतीं रडटात. तुज्या वायट जिविताचो उगडास करून थोडीं जाणां हांसतात. Be united to your Lord.
जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. Oh Lord, more power, more of you in my life. Oh Lord, more power, more of you in my life. Oh Lord, more power, more of you in my life. More of you in my life. मरणा उपरांत कितें जातलें आमकां कांयच खबर ना. What matters to us is now. तूं मरूंक नाय, जिवो आसाय, उठ. Get up. Look at him. Be radiant. आमचो देव जिवो देव, जिव्यांचो देव तो, आनी ह्या पासत जिव्यां लागीं तो उलयता. He speaks to you. He shows you the way. मेलो गेलो आनी कांयच जावचें ना. पूण आतां जिवो आसतना जें कितें करूंक जाय, जें कितें करपाचें उरलां, जें कितें साणून दवरलेलें आसा, फाटीं घातलेलें आसा, तें करूंक हो आमचो जिवो देव आमकां आपयता. आयक ताचें. जेजूचें उतर ह्या वेळार आमी आयकुया. जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. सद्याक आमी जिवी आसा आनी जिवी मनशां कशीं आमी जेजूचें उतर ह्या वेळार आमच्या कानार सादूं दी, आमच्या काळजान रिगूं दी, आमचें जिवीत बदलूं दी. Mateva por mone Jesu Christace, shuhu portoma. जेसून आपल्या शिसांक ही वपास सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सुर्गीचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयदोणांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाड आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतोल्यागेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवंक येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा, आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटूच
जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नोकळोत. जेजू क्रिस्ताचे शुभ तो महानी. Wakani tuka Krista. पांच पिसाट आनी पांच शाण्यो. देवाचे उतर आमकां जागृत ह्या शाण्या आंकवारी भाशेन दिसपोटी रावूंक उलो मारता. पांच पिसाट तांचेर आमी नदर मारल्यार न्हवऱ्याक येवकार दिवंक तांणी दिवल्यांनी तेल घेतलें, पूण मोदयांनीर पर्यंत तें जोडटलें आनी तातूंत तेल आसचें ना हाचो तांणी दुसरो प्रबंध करून दवरूंक ना. तयारी सारकी नासली. शाण्यांनी दिवल्यांनी तेल घेतलें खरें, पूण न्हवरो खंयच्या वेळार येतलो तें ती नोकळो जावन आनिकूय सुबेज तेल तांणी कुशीन दवरलें आनी तशेंच जालें. न्हवरो मोदयांनीर पावून सरलो. जसो न्हवरो येता म्हूण बोबाट पडली, पिसाटांचें तेल सोंपलें. न्हवऱ्याक येवकार दिवंक सगळीच गडबड शाण्या फुड्यान गेली मागूंक. तांकां तेल आसलें तें दिल्लें जाल्यार शाण्योय पिसाट कश्यो जात्यो आसल्यो. हाका लागून तांणी तांकां विक्रेक घेवंक आपली बूत दिली आनी पिसाट विक्रेक तेल हाडूंक केली. त्या म्हणसर न्हवरो पावलो. जिविताचेर हे ओपारींतल्यान आमी नदर मारता तेन्ना कांय बरो सोमी आमकां सांगता, जागृत आनी तयार तुमी रावात, कित्याक देव आमकां केन्ना आपयतलो ती घोडी आमी नोकळो. आमच्या सोम्याक आमी केन्ना भेट्टले, केन्ना आमी ताचें रूप पळोवंक आमकां फावो जातलें तें आमी नोको. घोडी न्हय म्हूण वेळ देवान भासायलेलो आसा तो आमकां फावो जातलो, पूण शाण्या भाशेन देवाच्या उतरांतल्यान आमी तयार आसूं. आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो करून, सेवा चाकरी करून, देवाचें उतर आमच्या जिवितान नियाडून ताचो अर्थ काडून दिसपोटी आमच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान आमचें तारण आनी आमच्या पेल्याचें तारणूय करूंक आमी वावरूं. ह्या शाण्यांनी केले ते भाशेन आमच्यो दिवल्यो पेटलेल्यो धरून तयार आसूंक सोम्या तूं आमकां आपयता. पिसाटांनी बेपरवा केली. पिसाटांनी घोडयेक आडसाय केली. पिसाटांनी घोडयेक टेकन फॉर ग्रांटेड आसा आमचे लागीं. चलतलें, जातलें, करतलें हांव अशें समजून आपलो वेळ वगडायलो. पिसाटांनी घोडयेक देवाक
तितलो सिरियस घेवंक ना. पिसाट आनी घडयेक आपलें जिवीत देवाच्या उतराचेर मांडून हाडूंक ती वावरूंक ना. हाका लागून न्हवरो मोदयांनी रायलो तेन्ना तांकां तो भेटलो ना. जिवितान आमी अशींच म्हणटा, सायबा खंय तूं आयलोय, केन्ना तूं पावलोय काय, केन्ना तूं आमच्या मुखायल्यान गेलो. सोमी घडीक आपले हात विस्तारून आमकां वेगोवंक तयार आसा. आमी घडी बेपरवा करता, आमी घडी विसरता, आमी घडीक आमच्या संवसारांत सगळोच गूल जावन सोमी आमकां आपयता म्हूण आमी सगळेच विसरून आसा. शाण्या भाशेन सोमी आमकां तयार आसूंक कुरपा दी. शाण्या भाशेन चतूर रावून पातकाचेर झुजूंक सायबा आमकां तुज्या कुरपेन भर. शाण्या भाशेन दर दिसाक तुजें उतर आमच्या जिवितांत आमी नियाडूंक आनी ताचे प्रमाणें चलूंक आमकां तूं शिकय. शाण्या भाशेन तूं आमकां वळखताय आनी आमी तुका उदीक ओळखूंक प्रयत्न करूंक आमकां तुजी कृपा दी. जेजूचेर विस्वास ठेवता तीं सगळीं सदां कालचिवी सदां कालबागी. जेजूचेर विस्वास ठेवता तीं सगळीं सदां कालचिवी सदां कालबागी. तुजो भाव मेला तो जिवोच आसा, तुजी भयण मेल्या ती जिवीच आसा. जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान, जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान. जेजूचेर विस्वास ठेवता तीं सगळीं सदां कालचिवी सदां कालबागी. जेजूचेर विस्वास ठेवता तीं सगळीं सदां कालचिवी सदां कालबागी. जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सोमयाची. आमचे बराबर जियोवपी, आमचे बराबर आसपी जायतीं आमची भाव भयणां सोंपून गेल्या. तांचें जिवीत घडी देवाक मानता तसलें जालां, वो जावं घडी थोडी पावटी ती चुकल्या. तांचें जिवीत आमचे बरोबर सुफोळ जालां, वा आमचें जिवीत तांचे बरोबर सुफोळ जालां. वो घडये कांय कारणाक लागून तें चुकलां, अर्दें उरलां, सारकें जावंक ना. आमची सोंपून गेल्लीं भाव भयणां आनीक जायतें बरें ह्या संवसारांत करूंक शकतालीं, पूण कांय कारणांक वो देवाचे येवजणेक लागून तितलेंच तांकां करूंक मेळ्ळें. देवाक आर्गां. वो आमच्या सोंपून गेल्ल्या भाव भयणांक आनिकूय करपाक दिल्लें काम पूण आपले असोगतायेन ती करूंक चुकल्या. ह्या वेळार आमची मागणी ह्या आमच्या सगल्या सोंपून गेल्ल्या भावार्थ्यां पासत ह्या संवसाराची यात्रा सोंपोवन
सर्गीची वाट धरतल्यांक बो करून जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा तांकां हो मागण्याचो पाठिंबो दिवया. तुजी मागणी ह्या वेळार सगल्या मेल्ल्यां पासत, तूं वळखताय तांचे पासत आनी तूं वळखना तांचे पासत. देवाक उबार. खरो जिवो देव बो पवित्र संस्कारान आमचे मुखार हाजीर आसा. माग ताचे लागीं, उलय ताचे लागीं. प्रे फॉर द डेड. सोम्या जेसू, सगळीं आमची भाव भयणां जी सोंपून गेल्यान तांचे पासत आमी मागता. तांकां तुज्या गोपान घे. तांच्यो कसल्योय चुकी उरल्यात जाल्यार त्यो बोगोस. तांच्या पातकांक बोगसणें फावो जालां आनी कसलीय भरपाई करपाची उरल्या जाल्यार ती खास्त तांचे वेली तूं पुसून काड. तांकां कोश्ट दिवं नाका, पूण ह्या कोश्टांतले तांकां निवार म्हूण आमी आमची मागणी उबारता. पवित्र सभा फावो करता तें इंडुलजन्स, पातकांची खास्त पुसून उडोवप, हें जावचें पासत आमी आमचे मागणे भेटयता. पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे इगर्जेंत येवन मेलेल्यांचो उगडास करून एक आमचे बापा आनी एक सतमानतां भेटयता. तेन्ना ह्या पुर्गतोरींतल्या आत्म्यांक फावो तसलें इंडुलजन्स फावो जाता. हेंच मनान दवरून आमी बाराबर म्हणटा. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकतल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सतमानता देवा, सर्पद्वेदार बापा, स्वर्गांत प्रितमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभोवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्पद्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांचे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. तशेंच पाप साहेबाच्या इंतेसांवा पासत आमी मागता. बो करून सगल्या सांडून गेल्ल्या पासत वो आपल्या जिवितांत जी कोण सांडल्यांत, मरणांत सांडल्यांत तांचे पासत, हे सगल्या आत्म्या पासत कितें भाशेन पाप साहेबाच्या इंतेसांवान आमी उबारता. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चिताय आसा, उस्त्या मदें तूं सुदैवांचो दैव जावपो जेसू,
आनी देवाची माय पाप्या खातीर विनवटी कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जावं जिवी जावं मेलुली आमी सोमयाची जिव्या देवाचो आशिर्वाद घेवंक ह्या वेळार आमी तयार जावया. Jesu, tuż mozo raj. Jesu, tuż ma kaza. Alleluja, Jesu, tuż mozo raj. Jesu, tuż ma kaza. Alleluja, Jesu, tuż mozo raj. Jesu, tuż ma kazaj. Arka tuka, stuti tuka. Arka tuka. सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो ओमळीक रगत, सदैव जावं जेजूचें ओमळीक रगत, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार, सदैव जावं देवाची माय बो बाग्योन तांकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय बो बाग्यो तांकवार मारी, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गौर संभव, सदैव जावं मारयेचो कोतावीन गौर संभव, सदैव जावं मारयेचें अनूनबोन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गा व्हरोन, सदैव जावं मारयेचें कुडी आत्म्या सयत स्वर्गा व्हरोन, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं बाग्योन सुसे मारयेचो बो निर्मळ पोती, सदैव जावं बाग्योन सुसे मारयेचो बो निर्मळ पोती, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय,
सुदैव जावन देव ताच्या पोडव्या आनी भक्तांताय जेजूचेर विस्वास ठेवतात ती सगळीं सदांकाल जिवी सदांकाल बागी जेजूचेर विस्वास ठेवतात ती सगळीं सदांकाल जिवी सदांकाल बागी स्वर्गाची सभा जिव्यांचो जमो आंकवार माय आमची मेलोली बाबोय या जोम्यान आमचे सासनाक सूख जातले या जोम्यान आमचे सासनाक सूख जातले जेजूचेर विस्वास ठेवतात ती सगळीं सदांकाल जिवी सदांकाल बागी जेजूचेर विस्वास ठेवतात ती सगळीं सदांकाल जिवी सदांकाल बागी